अजून दुसरी एक मोपात तांकां घाली. सांसवाचें बी घेवन एका मनशान आपल्या पोरसांत रोयलेल्या परिसर्गींचें राज. ते खरेंच सगळ्या बियांवून ल्हान पूण वाडटच सगळ्या झाडां पाल्यावून उंच जावन ताचें झाड जाता आनी वाऱ्यावेली सुकणीं येवन ताच्या खांद्यांनी वस्ती कोत्तात. ताणें आनी एक मोपात तांकां सांगली. एके बायलेन आमटें घातलें आनी 3 मापां पिठान तें पुरलें आनी सगळेंच पीठ फुगलें. तेच भाशेन सर्गींचें राज. जेजून वोपारी सगल्यो वस्तू पोरजेक सांगल्यो आनी वोपारी बगत तो तांचे कडेन उलय नासलो. वोपारींनी उलयतलो. संवसार रचलेल्या गुपीत आसलेल्यो वस्तू उक्त्यो करतलो अशें बाकनारान सांगून दवरलेलें तें खरें जालें. न्हू सांसवाची आनी कोमिराची वोपार राजाचो खालतो रूम आनी कितलें बेगीन तें आपले वस्तूंक आख्खो संवसार बोर वाडलें तें दाखयता. हें राजाची बागीदारा. बावतिजमान हें राजाचें बी आमचे भितर घातलां. तें वाडोवपाक आमचें धरलेलें आसा. आनी कशें वाडोवचें? जावं संस्कारांनी वांटो घेवन, मिसाचे बेठेन वांटो घेवन, देवाचें उतर वाचून, दोतोनीक वचून आमी हें राजाचें बी वाडोवंक जाय. तेच भाशेन न्हूच आमचे भितर पूण संवसारांत वाडोवंक जाय. आनी संवसारांत आमी कशें वाडयतले जावं आमच्या जिवितांतल्यान, उतरांतल्यान, कन्यांतल्यान, देखींतल्यान हें देवाचें उतर आमी परगटुया. देवाचें राज वाडोवपाक आमी आदार जावया.